रेस मांगूस किल्ल्या लागसर सुरू आशिल्ले बांदकाम हे INS मांडवी आणि केंद्र सरकाराचे प्रकल्प जावन आसा, जो संरक्षण मंत्रालया अंतर्गत येता अशें स्पश्टीकरण थळावो आमदार केदार नायकान दिले। ह्या बांदकामा खातीर राज्य सरकारा कडल्यान कसलीच परवानगी घेवपाचो विशयच येना, कारण केंद्र सरकाराची परवानगी घेवनूच हांगासर वॉर कॉलेज बांदपाच्या कामाक सुरवात जाल्या। तरी लेगीत संबंधीत प्राधिकरणा वांगडा बसका घेवन ह्या विशींची चड म्हायती रोखडेच दितलो अशें थळावो आमदार केदार नायकान सांगलें। आणि येदे व्हडले स्ट्रक्चर थंय कशें आयलें हेजो क्वेश्चन रायज जाल्या आनी लोकांक दिसता की सगळ्यांक ते कितें तर प्रायवेट हॉटेल येता थंय जावं आनीक कितें येता बंगले येता तो तेका लागून म्हाकाय इशू आयिल्ले आसा। सो हांव एक क्लॅरिफिकेशन दिवंक सोदतां, ती जी बिल्डींग आसा ती जी बिल्डींग थंय आयल्या येदी व्हडली मेगा स्ट्रक्चर म्हटल्यार जाता तुमी, दॅट बिलोंग्स टू INS मांडवी आनी ते डिफेन्साच्या अंडर येता। सो डिफेन्साक इनफॅक्ट आय जस्ट कॉल्ड अप कॅप्टन पांडर तो हेड करता थंय, आनी तेणें म्हाका सांगलां की तूं येवन आपल्याक मेळ म्हणून। हांवें ताका क्लॅरिफिकेशन मागलां तेजे कडेन की ही जी बिल्डींग आसा डिफेन्साक तेंचे लोकल परमिशन कांय ना, लोकल गव्हर्मेंटाक कांय खबर ना, लोकल बॉडीकूय कांय खबर ना, आनी ती एक वॉर कॉलेज आसा अशें ते क्लेम करतात INS मांडवी म्हणटात पळय ते। सो म्हाका दिसता फाल्यां बीन हांव तेजे कडेन मिटींग घेता आनी तेंचे कडेन कितें क्लॅरिफिकेशन आसा तें हांव तुमकां हाडून दिता तेजे बद्दल। नाका ते परमिशन्स लोकल बॉडीज काय इन्वॉल्व ना हातून? लोकल बॉडीकूय इन्वॉल्वमेंट ना भितर आनी गोवा गव्हर्मेंटात तितूनय कांय इन्वॉल्वमेंट ना, ते डायरेक्ट डिफेन्सा अंडर येता म्हणून ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन अप्रूव जावन आयिल्ले आसा।